उत्तर आणि दक्षिण गोंयांत एकमेका कडेन जोडपी दुवो म्हणजे जुवारी पूल. सुमार 80च्या दशकांत बांदिल्ल्या जुवारी पुलाची स्थिती सामकीच कमकुवत आशिल्ली. गोंयची वाडटी लोकसंख्या आनी पर्यटन आनी ताका लागून येवपी लोक आनी ताचेर उद्योगीक विकासाक लागून आयिल्ल्या लोकांक लागून हांगासर वाहनांचो आंकडो वाडत आशिल्लो. पोन्न्या जुवारी पुलावेल्यान जावपी वाहनांची कोंडी आनी पणजे ते मडगांव अंतर गांठपा खातीर जावपी त्रास मतींत दवरून नरेंद्र मोदींच्या फुडारपणा खाला सरकारान जुवारी न्हंयचेर समांतर पूल बांदपाचो निर्णय घेतलो. तेन्नाचे मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर ह्या पुलाचो प्रस्ताव घेवन केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरींक दिल्लींत मेळ्ळे. सुरवातेक अर्दे पयशे गोंय सरकार आनी अर्दे केंद्र सरकार घालतले अशें थारलें. पूण कांय अर्थीक अडचणी आयिल्ल्या कारणान गोंय सरकाराक हो खर्चाचो पेज घेवप अशक्य जालें. तेन्नाचे मुख्यमंत्री पर्रीकर मागीर परत दिल्लींत वचून गडकरींक मेळ्ळे आनी पुरायपणान केंद्र सरकारान ह्या पुलाची जापसालदारकी उबारची अशी विनवणी केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या फुडारपणा खालच्या सरकारान ही विनवणी मान्य केली आनी सुरू जालें देशाच्या सगळ्यांत व्हड केबल स्टेड पुलावेल्या प्रकल्पाचेर काम. दोन 2016 वर्सा नितीन गडकरीन ह्या पुलाचो बुन्यादी फातर घालो. 3 वर्सां भितर हो पूल पुराय जातलो असो अदमास आशिल्लो. भोपाळच्या दिलीप बिल्डकॉन कंपनीक ह्या पुलाचें काम मेळ्ळें, पूण सुरवेक उदकान खांबे घालपा खातीर वेळ लागलो. येदे व्हडल्या प्रकल्पाचे खांबे घालतलो जाल्यार जाय आशिल्ली ती तांत्रीक कुशळटाय. दिलीप बिल्डकॉनच्या ह्या अभियंत्यांनी यशस्वी रितीन ह्या प्रश्नाचेर जाप काडली, पूण तो मेरेन वेळ जाल्लो. एके वटेन पुराय जग कोरोनाच्या संकटा कडेन झुजतालें जाल्यार दुसरे वटेन पुलाचें कामूय चलतालें. चायनीज कन्सल्टंटाच्या मजतीन हो पूल उबो करपाचें थारायल्लें, पुणून कोरोनाक लागून भारतांत चायनांत येवपी लोकांचे विजा दिवप बंद केल्लें. संकट वाडत आशिल्लें. पुलाचें काम संथगतीन सुरू आशिल्लें. अशा वेळार भारतीय तंत्रगिन्यान आनी अभियांत्रिकी कुशळटायेचेर विश्वास दवरून फुडें वचपाचें थारलें आनी तो विश्वास खरो ठरलो. 28 डिसेंबर 2022 तो दीस. पयलेच खेपेक गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आपली खाजगी गाडी ह्या पुलावेल्यान चलयली. उत्तर आनी दक्षिण गोंया मदीं वचपाक लागपी वेळ आतां खूब कमी जाल्लो. 29 डिसेंबर 2022 दिसा ह्या पुलाच्या पयल्या टप्प्याचें उक्तावण केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीन केलें. आतां उरिल्लो तो दुसरो टप्पो. जे दिसा हो पयलो टप्पो पुराय जालो ते दिसा दुसऱ्या टप्प्याचें काम सुरू जालें. कामाची गती वाडिल्ली. भारतीय तंत्रगिन्यान वापरून जाल्लो पूल शेवटाक नोव्हेंबर 2023 वर्सा पुराय जालो. 1000 टनाच्यो गाडयो वेल्यान दवरून लोड टेस्टिंग जालें आनी डिसेंबरांत ह्या पुलाचो दुसरो टप्पोय उक्तो जालो. परत एकदा केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी गोंयांत आयले. फक्त दुसरो टप्पो न्हय जाल्यार ह्या उक्तावणा वरवीं पुराय पूल गोंयकारां खातीर उक्तो जालो. भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारच्या कारकिर्दीन केल्ली ही सगळ्यांत मोठी कामगिरी. गोंयच्या दळणवळणाच्या पर्वांत जोडलो गेलो एक नवीन अध्याय. जुवारी वेलो समांतर पूल.